राज्यात गोग्यांनी पडटल्या पावसाक लागून सरकाराचो स्मार्ट वर्क उक्ताडार येवपाक लागला. रस्त्याची वचत थंय अवतिकाय जाल्ली दिसता. पेडणेचे रस्ते आदींच आपल्या गुणांक लागून फामाद. मालपे पेडणे राष्ट्रीय महामार्गावयलो सर्वीस रस्तो पावसान व्हावून गेला. हे गोवा 365 दाखयल्या उपरांत संबंधित खात्यान दखल घेतली. पूण हो रस्तो नितळ करचो अशें थळाव्यांनी मागला. आयकात संदीप कामुलकराक. गोवा 365 म्हाज्या जे फाटल्यान आतां कितें चलता की माती सगळी रस्त्यार येयल्या आनी कोणाकच गाडी सारखी काडपाक मेळना आनी एक्सिडंट जाता अशी स्टोरी जस्ट फाटल्या 4 दिसांक आमी केल्लेली आनी गोवा 365 सारकें हायलायट केल्लेलें की हांगा इतलो त्रास जाता की तितूंतल्यान एक कॅज्युअलिटी जावच्या पयली ही माती काडची म्हण सुद्दां रिक्वेस्ट केल्लेली. म्हाका दिसता तिची दखल घेवन जाली. म्हाका दिसता आमची न्यूज पळयली आसतली आनी जो प्रकार आतां फाटल्यान चलता तोच सगळी माती काडला तेंच्यांनी आनी गाडयो सारक्यो स्मूथ चलपाच्या खातीर एक तेंच्यांनी जे रस्त्यार जी माती सगळी येयल्ली फातर येयल्ले ते सगळे काडपाचे आतां चालू काम आसा आनी तुमकां दिसता फाटल्यान सगळी माती उबेर मेरेन काडले. आतां हो जर रोड जर क्लियर जालो जाल्यार कोणाक कांय त्रास जावचो ना जाल्यार व्हडली कॅज्युअलिटी ही जावपाची शक्यता आसाच ही काडूंक ना जाल्यार. पण ही काडून सुद्दां जावची ना की हो क्लीन रोड करचो अशी सगळ्या जनतेची मागणी आसा. ते सदांच सांगता की रोड जे सर्वीस रोड आसा ते सारके ना आनी हेचे पयलीं गव्हर्मेंटान सांगलेले आनी आमच्या MLA सांगलेले आनी MVRान सांगलेले की पावस पडच्या पयलीं सगळे पेडण्यातले सर्वीस रोड आमी करून दितले. पण म्हाका दिसना खंयचे केले. पण जेन्ना 365 हे हायलायट केला इशू तेन्ना म्हाका दिसता हेच काम चालू आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आनी निखील जल्मी.